कांय दिसां आदीं फोंडेच्या विशाल मेगामार्टात ल्हेंव गेल्ल्या हुंदरांचे व्हिडियो प्रुडंटाच्या हाताक लागिल्ले. स्टाफा मदीं दुयेंसां पातळपाक लागल्यात म्हूण स्टाफान सांगिल्लें. प्रुडंटाच्या ह्या रिपोर्टा उपरांत सोमारा भलायकी खातें आनी एफडीएन मार्टाचें इन्स्पेक्शन करून मार्ट नितळ करपाक 8 दिसांची मुजत दिल्या. तशेंच तो मेरेन खंय मार्टांतलें फूड सेक्शन बंद. हां, इन्स्पेक्शन करपा आयिल्ली एज पर the social मिडियाचेर जी न्यूज आशिल्ली. सो जेन्ना म्हाका हांव सकाळी 11 न्यूज मेळ्ळ्या, हांव एज सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आनी हांव health officer, primary health centre, Ponda. विशाल मेगा मार्केटान आमी हांगा आयली. ऑलरेडी एफडीएचेय स्टाफ आसा हांगा, तेंचेय इन्स्पेक्शन चालू आसा. तेंचे जे डीएम कोण आसा, मॅनेजर कोण आसा, तेंच्या कडेन आमी उलयया. तांकां एक्चुली आमी रिक्वेस्ट केल्या की स्टोरान खूब कडेन तेंचें सामान अशेंच दवरलेलें आसा. There is no proper training to the staff for any fire drill. तशी जावंक ना. तांचे स्टाफांक खबरूय ना how to operate fire extinguishers also. ते फूड सेक्शन सुद्दां तेंचे आतां ते क्लोज करता. तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की जे आयटम्स पिड्ड्यार जाल्ले आसा ते भायर उडोवपाचे आनी आनी कंप्लायन्स दिवपाक तांणी आमी तांकां वन वीक टायम दिल्लो आसा. That we'll do the reinspection and we'll submit. एक्शन कितें घेवपाक कितें केलें? कितें सॅम्पल्स बीन तुमी कलेक्ट केल्ले आसा सर? कितें आढळा बीन अशें कितें आमी जी न्यूज केली प्रुडंटाचेर? अजून पर्यंत काय मेळना. लायव्ह तुमकां कितें मेळ्ळें थंय? जे कितें आमी आमकां ऑब्जर्वेशनाक मेळ्ळें तें नोटीस दिलें. हय. टायम चडशी फातली घेतले न्ही ते पिशवी फुट घेतले आनी पॅकूय घेतले. ते पिशवी फुटलेल्यो भरपूर आसा पळय, तितल्यो तेंची बीन. सर, पण कितें दिसता सर? डिटेल. हायजीन आसा शें दिसता तुमकां सर? हायजीन मेंटेन केलां शें दिसता तुमकां? जे कितें आहा तें आमी नोटीसीन तांकां दिल्लें आहा. हय. आनी फॉर टायम बींग फूड केन्ना पर्यंत येतलो सर रिपोर्ट? आतां कितें, आतां Routine. कितें बंद बी कितें अशें सांगता? फूड सेक्शन. फूड सेक्शन बंद. एंटायर स्टोराचें आमी काय करूं ना आमी. फक्त- फूड सेक्शन जें कितें आहा तें आमी तांकां क्लोज करता. टील तुमचो रिपोर्ट येसर बंद कर म्हूण सांगला. ओके. आनी फॉर तेंच्या सायडीच्यान कंप्लायन्स येतलो. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.